प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव स्टॅन रेबेल्लो पुनारूर. म्हजी साक्ष जावन आसा. काळोखांतावन जेजून म्हाका उजवाडाक हाडलें. देवाचें उतर सांगता, पडलेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट करता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट करता आनी पडलेल्यांक म्हाका सर्वेस्परान आदार दिला. ही म्हजी साक्ष. पळयात देवाचें उतर आमी आयकुया. ती काळोखांत आनी अंकारांत जियेतलीं, दळदीरपणान आनी सांकळींनी तांकां रेवड घाल्लो. कित्याक देवाच्या उतराचो तांणी तिरस्कार केल्लो आनी बोवर त्या देवाच्या मार्गदर्शनाची बेपर्वा केल्ली. काळोखांतलीं आनी अंकारांतलीं ताणें तांकां भायर काडलीं, तांच्यो सांकळी ताणें तुटयल्यो. आमी हें उतर आयकलें वय मू. आनी हें उतर जावन आसा ह्या रेतीरेंत खरें म्हज्या जिविताक जेजून म्हाका दिलें. आनी असलें अजाप ह्या रेतीरेंत घडिल्लें तुमकां सांगता. कित्याक तें उतर, काळोखांत आनी अंकारांत हांव जियेल्लो, दळदीरपणांत आनी सांकळींनी म्हाका रेवड घाल्लो. कित्याक देवाच्या उतराचो हांवें तिरस्कार केल्लो आनी बोवर त्या देवाच्या मार्गदर्शनाची बेपारवा हांवें केल्ली. देखून काळोखांतलीं आनी अंकारांतलीं जेजून म्हाका भायर काडलें आनी म्हज्यो सांकळी ताणें तुटयल्यो, सुटयल्यो आनी म्हाका ताणें सुटका दिली. मोगाच्या भावा भयणीनो, हांगासर आमी आयकल्लें जिरेबाद्रेबान पयलें 30 वर्सां पयलें एक पाटी इंदारलीं केल्लें, म्हळ्यार वस्त्रेतीर केल्ली आनी भावा आंद्रोनी ब्रदर आंद्रोनी केल्ली. पूण हांवेंय केल्ली, पूण निजायकी म्हज्या जिणेंत पयले रेतीर ह्या हप्त्यान जाली. ती कितें कशी जाली गी म्हळ्यार पळया, हांगासर 5 जाण देवान विसरून काडले सेवकांनी देवाचें उतर दिलें आनी हांवें तें स्विकार केलें. आनी आमकां कितें जालां म्हळ्यार लोकांक कितें जालां म्हळ्यार, जर तर तुजी सूग दाखोवन दितना, जर तर तुजें खोटेपण तुका दाखोवन दितना तूं भियोन सरलोय जाल्यार तूं त्या घडये हे घडये संतोशान वेतलोय, जिणीभर नासतलोय. पूण जर तर त्या सेवकांनी खोटेपण तुजें खुद्द तुज्या दोळ्यांक दोळो घालन, हृदयाक हात घालन तुका दाखयतना जर तूं स्विकार करताय जाल्यार हे देवाचें उतर तूं सोडवण जगतलोय आनी तुका सुटका मेळटली आनी परतून तुजो एक नवो जल्म जातलो आनी देवा ते परतून तूं संतोशान जियेतलोय म्हणल्यार वो दाखलो. आनी तेंचं जालें हांगासर ब्रदर आंद्रोण तें देवाचें उतर दिता आसतना ताणें सांगलें, तुमकां आयकूंक खुशी आसा जाल्यार आयका, खुशी ना जाल्यार आतांच उठोन चला म्हळें. आनी त्या दाळ एक ताळो म्हाका इश्रान आयकलो, आतां म्हाका मार पडटलो. एका कुशीन म्हाका सांगता उठोन चल आनी एका कुशीन सांगता खालतो जा, खालतो जा, खालतो जा. आनी हांवें एक वाट धरली, सोम्या हांव खालतो जातलो. आनी त्या दाळा अशें उतर आयिल्लें. आनी कितें म्हळ्यार, तुवें सर्वेस्पश्टांनी तुवें म्हाका उलो मारलाय, जर तर तूं खालतो जाताय जाल्यार, म्हज्या लागीं तूं मागताय जाल्यार, म्हाका तूं सोदसी जाल्यार, तुज्यो खोट्यो वाटो तूं सांडसी जाल्यार, सरगर्तान हांव तुका आयकतलो, तुका हांव बक्षितलो, तुज्या पिडेंतलें तुका हांव बरो करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, असलें उतर हांवें आयकल्ल्या वरवीं हांवें एक उतर तुमकां सांगलें, वेळ ना त्या खातीर एकच उतर सांगलें आनी म्हज्या काळजाक अशें थोपलें आनी तें देवाचें उतर म्हज्या काळजान हांवें पयले फावटी बागोवन दवरलें. पयले फावटी बागोवन दवरलें. हांव भियोंक ना. म्हज्या वायटांत हांव सांपडल्या वेळार सर्वेस्परान म्हाका एकच वाट दाखयली, वस म्हज्या पांयां ताळा बस, कोणाकच आयकनाका, म्हज्या पांयां ताळा बस. आनी हांव बसलो. म्हाका म्हज्या सोम्यान सुडका लाभयली. मोगाच्या भावा भयणीनो,
जायते जाणां आमचें वायट जालें, आमकां कितें घडलें म्हणून ह्या शिकोणदार कितें आमकां दोळ्यांक घालून बोट घालून सांगतात म्हूण भियोन आमी पयस सरल्या. पूण जर तर तूं वायट आदारनी सांपडल्यार सर्वेस्पर देव म्हणजे जेजू तुका फाटी हाडटा आनी पयलेंच्या स्थितीक तो तुका फाटी हाड घट्ट भद्र दवरता. मोगाच्या भावा भयणीनो, जर तर तुमी मागोंक म्हज्या खातीर खुशी व्हरतात जाल्यार कित्याक जेजून सांगलें उतार आसा न्ही, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. मागा तुमी पिकाच्या धन्या लागीं ताणें धाडच्याक वावराडी ताच्या शेतांत वावुरच्याक. वेळापासून बूक आवाजवर 3:08 आसा वय मू मागता जाल्यार हांव पवित्र आत्म्यान भरलां. जाकोबाचे अपराध आनी इस्रायलाची पथकां परगट करूंक. जर ह्याच रितीन मोगाच्या भावा भयणो आमचें मागणें जायजें. कित्याक आमी आनी एक कित्याक म्हळ्यार म्हजें फाटलें जिवीत हांव ह्या घडये पळयना. सा पावलून सांगल्या प्रमाणेच म्हज्या कुडींत जीव आसता म्हणसर हांव ह्या फुडां सताच्या वाटेन चलतलो. सताक हांव घट्ट धरलां, सतांतूच रावतलो आनी हें सत आसता म्हणसर सोम्याचें नांव हांव घासतलो, सोम्याक हांव परगट करतलोच. आनी जेजून म्हाका ह्याच खातीर विंचलां. कालच्या दिसा मोगाच्या भावा भयणीनो 1.5 वर हांव इन्नारलिंग आसुल्लो. जालें 5 मिनटां जाल्ले पळोवन आनी निजायकी जेजूक खरो अनुभव, एक खोटेपण सांडिल्ल्याचो अनुभव म्हाका जेजून कालच्या दिसा दाखयल्लो. म्हाका कळोंक वचना 5 मिनटां बरी जेजू म्हाका उलयता, हांव जेजूक जाप दिता. जेजू म्हाका सांगता आनी हांव जेजूक जाप दिवन आसा. सोम्या ह्या फुडां हांव संवसाराचो न्हय, सोम्या हांव तुजो जाला. देखून वेळ ना त्या खातीर एक ल्हानशें कन्नड कांतारांत ही म्हजी बोगणां तुमच्या मुखार हांव दवरतां. ताळो इल्लो पाड जाला जाल्यार पळया जेजू कृपा दिता. ಎಣಿಸಲು ಆಗದ ಅತಿಶಯವ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ಮಾಡುವವನೇ, ಎಣಿಸಲು ಆಗದ ಅದ್ಭುತವ ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ ಮಾಡುವವನೇ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನೀನಾಗದು ಸಮವಾಗುವುದು. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸಾಕಾಗುವುದು. ತಕ್ಕ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಮಾತನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ನನ್ನ ಸೋಲದಂತೆ ನಡೆಸಿದನ್ನು ನೆನೆಸಿ ಹಾಡುವೆ. ಸೋತ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಕೃಪೆಯನ್ನು ತಂದು ನನ್ನ ಬೀಳದಂತೆ ಹೊತ್ತದನ್ನು ಹಾಡಿ ಹರಸುವೆ. ಕೈಯ ಬಿಡಾದೆ ಕಾದಿರುವೆ ನೀ, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ನಡೆಸಿದೆ ಅಯ್ಯ. ಕೈಯ ಬಿಡಾದೆ ಕಾದಿರುವೆ ನೀ, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ನಡೆಸಿದೆ ಅಯ್ಯ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನೀನಾಗದು ಸಮವಾಗುವುದು. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸಾಕಾಗುವುದು. ಒಂಟಿಯಾಗಿನ ಅಲೆದಾಗೆಲ್ಲ ಒಬ್ಬ ತಾಯಿಯಂತೆ ಸಂತೈಸಿದ ನೆನೆಸಿ ಹಾಡುವೆ. ಕೊರತೆಯಲ್ಲಿನ ಇರುವಾಗೆಲ್ಲ ಒಬ್ಬ ತಂದೆಯಂತೆ ಒದಗಿಸಿದೆ ಹಾಡಿ ಹರಸುವೆ. ಕೊರತೆಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕೃಪೆಯನ್ನು ತಂದು ನನ್ನ ತಳ್ಳಾದೆ ಸೇರಿಸಿಕೊಂಡೆ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನೀನಾಗದು ಸಮವಾಗುವುದು. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸಾಕಾಗುವುದು. ದೀನ ದರಿದ್ರನು ಆದ ನನ್ನನು
ಆರಿಸಿ ನೀ ಹರಸಿದನ್ನು ನೆನೆಸಿ ಹಾಡುವೆ. ಅಸ್ತವ್ಯಸ್ತವಾದ ಈ ಬಾಳನು ಸೌಂದರ್ಯದಲ್ಲಿ ಕ್ರಮಪಡಿಸಿದೆ ಹಾಡಿ ಹರಸುವೆ. ದೀನ ದರಿದ್ರನು ಆದ ನನ್ನನು ಆರಿಸಿ ನೀ ಹರಸಿದನು ನೆನೆಸಿ ಹಾಡುವೆ. ಅಸ್ತವ್ಯಸ್ತವಾದ ನನ್ನ ಬಾಳನು ಸೌಂದರ್ಯದಲ್ಲಿ ಕ್ರಮಪಡಿಸಿದೆ ಹಾಡಿ ಹರಸುವೆ. ಧೂಳಿನಿಂದ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ನನ್ನ ತಲೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದೆ ಅಯ್ಯ. ಧೂಳಿನಿಂದ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ನನ್ನ ತಲೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದೆ ಅಯ್ಯ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನೀನಾಗದು ಸಮವಾಗುವುದೋ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಹೇಳಿದರು ನನ್ನ ಬಾಳೆ ಸಾಕಾಗುವುದು. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್.